आयज मार्केट वेंडर्स आमचे आल्दोना मार्केटाचे आणि ते भायर पासून बसतात ते रिक्वेस्ट केलोले कित्याक काल सरपंचान पंचायतीन ऑर्डर काढलोली की ते बंद करपा जाय आणि वेकेट करपा जाय कित्याक एक कुडके पडलो म्हण आणि आम्ही जाणात स्लोली स्लोली कुडके पडटात म्हण. सो हांवें सांगलां आयज सकाळीं मेळ्या आणि त्या लोकांनी पासून म्हाका हांवें सांगलां की त्या आमचो प्रोग्राम कितकोन फायल अप्रूव करतले आणि कोण आहात ते तांकां रिहॅबिलिटेट करतले म्हणून थोडे लोकांचे एक मातशे हे आशिल्ले भंय आशिल्लो. डेली डेली आहात ते विकतात ते नुस्तें वा भाजी कित्याक तांकां शॉप अशें करून दुकान म्हूण ना ते बसतात म्हूण आतां जागो नासतलो बसपाक. सो हांवें तांकां सांगलां ते मातशे पंचायतीको मेळ मागीर हांव डिस्कस करता पंचायतीक हे लोकांक कितको ही रिहॅबिलिटेट आनी खूंय रिहॅबिलिटेट टॅम्पररी खूंय दिवपा जागो. आनीक एक हांवें म्हणलां हांव एक पाटी ती फायल जी एस आय डी सी को पावली हांव ते जी एस आय डी सी इंजिनियर हाडटा जात ते बरें कोतले आमी कित्याक आमचे ट्रिमींग करूंक जाता जाल्यार ते ओयले कित्याक वयरसून लोड आसा जाल्यार पडले आनी लोड रेड्यूस केले जाल्यार मागीर स्टेबिलिटीचे पळोवया आमी आनी त्या प्रमाणे आमच्यान अंटील आमचे मार्केटाचे काम डिमॉलिशन अँड रिकन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जाता त्या प्रमाणे आमच्यांनी तांकां परत बसोवपाक जाय जाल्यार आमी चॅक करतले. सो म्हूण आतां सद्या गरज आसा कित्याक हांवें तांकां एक्सप्लेन केलां कित्याक आमगे मनान आसा लोकांचे भलायकी चिंतपाक आनी लोकांचे बरें चिंतपाक आनी एक मिस्टेक जाली जाल्यार कोणूक आहा जाल्यार भितर आनी कितें पडलें जाल्यार कोणाक मार लागला फ्रॅक्चर जालो मेलो जाल्यार आमकां तसलें नाका आनी ते ब्लेम डायरेक्टली पंचायतीच्यान म्हजेर येतली म्हण लोकां हांवें म्हणलां आनी तुमी चिंतात म्हणलोलें सोंपें आहा सांगपा ना ना हें आनी तें म्हण म्हाका नाका कोणाची लायफ गेल्ली म्हण आनी कोणाक कितें डॅमेज जाल्ली म्हण देखून मागीर ते समजले आनी आमी चिंतले आतां रोखडें हांव फायल ती पुश करून सरकाराचे हें घेवन नेक्स्ट वीक ते हांवें सांगलां आनीक एक रिव्यू मिटींग घेया कितें हांवें सांगलां पंचायती फुडें वसात आनी तुमी तुमगे हें मानात थिंगा कितें आहा तें तुमगे ऑब्जेक्शन्स आनी तुमगे सजेशन्स आनी प्रोपोजल तुमचे कितें आहा ओ डिमांड. सो ते पंचायतीक मागीर तें डिस्कस करून आमी मागीर नेक्स्ट सॅटरडे हांवें सांगलां मेळया म्हूण कित्याक एम्बेश्टेन आयज मिटींग केली म्हूण आनी फाली इसोरपा तसलें न्ही हांव टायम टू टायम शेड्यूल करतलो आनी सगळ्यांक बरें करून कितें करून जाता तें आय वी वील वॉच इट आउट.